मोगळासूर पदवीदारा बापा दळबरांच्या सरस्परा देवा जो आसा तो हांवूच म्हणलो देव तूं जावन आसाय तूं आसाय मात्र न्ही खरेंच तूं जिवो आसाय तूं जिवो आसाय मात्र न्ही खरेंच तूं आमच्या मोगान भरलाय तूं आमचो इतलो मोग करताय तेच मोगान भरोवन जेजू क्रिस्ताक तुवें आमकां दिलाय तेच जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्गींचे आनी पृथ्वीचे हर एक आशिर्वादां तुवें आमकां बसयलाय तेच जेजू क्रिस्ता मुखांतर पवित्र आत्मो आनी पवित्र आत्म्याची हर एक कृपेची देणी तुवें आमकां बसयलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता सरस्पराच्या नांवान येतलो तो सदैव सरस्पराच्या घरांत हांव तुमकां आशिर्वाद हाडटलो म्हूण तुवें सांगलाय पळय तुजो पूत तुका विश्वासी रावलो देखून तुज्या घरचें कारभारीपण आनी घरचो अधिकार तुवें क्रिस्ताक दिलोय आनी तोच क्रिस्त सर्गींचे आशिर्वाद जावन तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता आनी तुजी कुशीच अशी जावन आसा सर्गी संवसारी आनी पाताळी हर एक दिंबी ताच्या नांवान मोडी जे आनी सरस्परा देवा तुज्या महिमे खातीर बापाच्या महिमे खातीर जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण ताका परगट केली जे हे परगट करचे मात्र न्हय खालतेपणान ते सत मानून घेवची कृपा तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिताना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी खालतेपणान तुका आयकूंक आयलां त्या तुज्या भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिता आमचे जीव कूड आत्मे प्राण स्वास तुवें दिलाय ते तुज्याच अधीन आमी दिता न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान अधिकारान पदवेन आनी देण्यांनी भरून हें उतार प्रगट करूंक आनी त्याच रितीन आमी मानून घेवंक आमकां जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार तूं दी हे मागणें आमी करता त्या तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशीं आसात तुमी भाव भयण्यानो बरी आसात मू प्रेज द लॉर्ड अर्गां देवाक आतां अंकलान साक्ष दितना तुमी आयकले वय मू ताणें म्हणलें आतांची भुरगीं पारपोळ खंय आतांची भुरगीं देवाक अर्गां आमी आतां जल्मोवंक ना आमी केन्ना जल्माल्या सादी बोळी आसलेल्या काळार आमी जल्माले वय मू देखून सरस्परा देवाक अर्गां आमी पारपोळ न्हय कित्याक म्हळ्यार मोगाळ बाबा भयण्यानो ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्माल्या मनशा लागीं 3 संगती आसूंक जाय खंय कितले संगती 3 संगती कन्नडांत सांगचें जाल्यार प्रार्थने प्रयत्न आनी होराट प्रार्थने प्रयत्न आनी होराट प्रार्थने म्हळ्यार मागणें देवाचो मोग देवबिरांत ह्या भावार्थ हें पुरायलें आनी प्रयत्न म्हटल्यार कळीत आसा मू प्रयत्न दाखला दिवून जाल्यार जाकेवा बरी जाकेव न्ही मोठवो वय मू फादर जेरीन सांगलां तो मोठवो जाल्यार कितें रूख मोठवोय रूख लांब आसा वय मू प्रयत्न करून रुखार सोडलो वय मू आनी सोडून ताणें तेज्या प्रयत्नावर अशें काम केलें जेजू जेरिको शहराक वेचो वय मू ताजे प्रयत्न पळया जेरिको शहराक वेच्या जेजूक बदलून ताजी वाट बदलून ताजें मन बदलून तो ताज्या घरा घेवन आयलो प्रयत्न वैगी न्हय असले प्रयत्न मोगाळ भावा भयण्यानो निनिवेच्या लोकां विशीं आमी आयकोवचें जाल्यार निनिवेचो लोक जॉना प्रवाद्यान 40 दिसां भितर नाश करता म्हणलो वय मू पूण त्या लोकांनी प्रयत्न केले की करूं ना उपवास मागणें आनी प्रायश्चित करून त्या देवाचें मोहन वरेक बदलून सोडलें 40 दिसांनी नाश करता म्हणल्यार सरस्पराक मोहन बदलून ताणें कितें म्हणलें खरेंच ह्या लोकांचे प्रयत्न तांची जिणी हांवें पळयला हांव तांचो नाश असले प्रयत्न मोगाळ भावा भयण्यानो आनी होराटा म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा मू होराटा म्हणल्यार डोंट गीव अप सोंड दिवंक ना खंयच्याय कारणा खातीर सोंड दिवंक ना भावार्थाचें झूज आनी भावार्थाची जिणी कित्याक म्हळ्यार तुमी थोड्यांकी पळयल्यार ताका मुखल्यान फाटल्यान कोणीय ना खंयचेय ना कितेंय ना जाल्यार थोड्या मनशांक आमी पळयतना सांगता ताजे एक होराटा भारी आसा सैबा म्हणून सांगता की सांगना होराटा आसा सैबा म्हणून ह्या भावार्थी जिणी तुका आनी म्हाका कितें आसूंक जाय होराटा काल ब्रदर विक्रमानी हांगा देवाचे उतर दितना सांगलां ही भावार्थी जिणी म्हणल्यार एक झूज मोगाळ भावा भयण्यानो बरें आनी खोट्या विरोध झूज संवसारांत आमकां खोटें मेळटा पूण हांगा येतना बरें मेळटा ह्या झुजांत आमी कितें रावूंक जाय ती रावूंक आमकां कितें जायची आदाराक भावार्थ जायचे वय मू आयच्या वाचपांत आमी आयकलां खाली भावार्थ म्हणल्यार पावना ताज्यो कर्ण्यो वय मू आनी कर्ण्यो कितें म्हळ्यार फादर जेरीन सांगलें ह्या भावार्थांत आमी जियाची पयलें कितें करीची पयलें जियाची मागीर आमी साक्ष दिवची बाबा रिक्सानान सांगलें परत्यान पाद्र्याबान आमकां कंटिन्यू केलें आमी परत्यान कंटिन्यू करता भावार्थांत पयलें आमी जियोंक आसा साक्ष दिवंक वेळ जाल्यार होडना वय मू दावीद रायाबानी किर्तन मागीर बरयल्लें खंय ताणें पयलें जियेलो
आनी तातूंत थीर रावलो मागीर ताणें किर्तन बरयलें म्हण आमी आयकलें आनी भावार्थ कोणाचेर पयलें कोणाचेर जेजूनच म्हणलां देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेरय विश्वास दवरा देवाचेर विश्वास जेजूचेर विश्वास आनी पवित्र आत्म्याचेर विश्वास मोगाळ भावा भयणीनो ह्या तिगांचेर त्रिएक देवाचेर तुजो आनी म्हजो भावार्थ आसूंक जाय आनी कोणाचेर भावार्थ कित्याक आजी फादर जेरीन सांगलें जेजू क्रिस्ता बरी कश्ट काडिल्ले कोणी दुसरे देव नात म्हटलें आसा ती ताज्या बरी मरण पावल्ले दुसरे कोणी देव आसात गी ना म्हटलें ताज्या बरी आमचे खातीर त्याग केल्लो कोणी दुसरो देव आसा गी कोणूच ना मोगाळ भावा भयण्यानो भावार्थ जेजू क्रिस्ताचेर दवरूंक म्हणून आज आमी आयकलें तेन्ना आमी आयकोवया एपेसकारांक बरयलें 15:1-13 वळ ऐका एपेजियन चॅप्टर 1:13 वाच बे उपरांत तुमी हेर जातींच्या किनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाड आयिल्ली सुवार्ता आयकली अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बसवण्याच्या उतरां सरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान एक पडी तुमी आयकलें मू आतां हें उतर आमी 3 भाग करून आयकोवया 3 भाग करून आयकतना त्या उतरांत आसलें सत कितें म्हण आमकां उगडापें जातलें आतां परत्यान वाच वयर तावन उपरांत तुमी हेर जातींच्या किनी सताचो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाड आयिल्ली सुवार्ता आयकली पळया पयलीं आमी कितें करूंक आसा ही सुवार्ता आयकूंक आसा आयकला आनी ही सुवार्ता आमकां कितें घेवन येता तारण म्हणजे जैत घेवन येता वय मू पळया सर्गीन देवाच्या राज्या विशयांतली सुवार्ता वय मू कितें जावन आसा पातकी जिणी बदला ही सुवार्ता आयकून आमी पातकी जिणी बदलीची बदलिल्ल्या उपरांत आमी कोणाचेर विश्वास दवरूंक आसा क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूंक आसा आतां मुखार वास अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेले पयलें देवाच्या राज्याची सुवार्ता आयकाची पातकी जिणी बदलाची उपरांत आमी कोणाचेर भावार्थ दवरूंक आसा क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो देखून जायत्या बडी तुमी आयकलां भावार्थ नासलेल्याक देवा तें कांय मेळना भावार्थ नासलेल्याची पिडा गूण जाता गी जेजू क्रिस्ता लागीं जायते पिडे आसताले भावार्थ नासलेल्याक ताणें गूण केलें गी ताका गूण करूंक जावना आतां तुमी सकाळीं हांगा हॉलांत भितर आयल्यात वय मू थंय भितर रिक्तान ते वॉलंटियर आसात वय मू तुमचे लागीं टिकेट विचारली गी चेक केलें गी केन्ना फिल्म पळोवंक गेल्यात गी फिल्म थिएटराक कितें विचारतात टिकेट विचारतात टिकेट दिनाल्या भितर सोडिनात तशें हांगा येतना तुमकां टिकेट विचारूं जाल्यार एक टिकेट आमी घेवनूच येयची खंयची टिकेट भावार्थाची कोणाक भावार्थ आसा ताणें मात्र ह्या बागलांत भितर इकाची कोणाक भावार्थ ना पळय ताणें वापस गेल्यार कांय तोंदरे ना कित्याक कोणाक भावार्थ आसा ताका मात्र क्रिस्ता विशयांतली शिकवण समजाता भावार्थ नासतना आयिल्ल्याक क्रिस्ता विशयांतली शिकवण समजना देखून संवसारांत खंय गेल्यार टिकेट आसा की ना टिकेट आसा एग्जाम बरयतल्या भुरग्यांक पळया हॉल टिकेट आसा टिकेट आसल्यार मात्र CET या नीट खंयची एग्जाम नाजाल्यार तांकां फाटीं येवंक मात्र निमाणे आमची संवसारी जिणी काबार जातेर आमकां सर्गींच्या राजांत वचोंक आसा वय मू थंय एक टिकेट दाखयची खंयची टिकेट दाखयतात नाजाल्यार दारूक तें जायना तें तूं कोण खंयच्यान आयलो म्हणटाना एकच सुद्दां सांगचें जेजू कितें म्हणचे जेजू कित्याक जेजून म्हणलां म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापा सरशेन सर्गींच्या राज्याची टिकेट जेजू मोगाळ भावा भयण्यानो कितलें पातकी जाया कितलें उलयलें आमी देवाचें दिलें उपरांत तुमी आयकना जाल्यार होडना लास्ट एक सांगा जेजू म्हणून तेंय सांगा कित्याक डोर उक्तें जातलें वय मू एअरपोर्टांत गेल्या ती गेदाळा रे वेता वेतना कशें जाता ते जेजू म्हणून पडटा की ओ संवसार तो कॅमेरा तुका पळयता फोटो काडटा आनी ओपन जाता पूण थंय कॅमेरा ना थंय तुवें उचारीचें भावार्थ त्या जाल्यार कितें जाता सर्ग तुका भावार्थ मोगाळ भावा भयण्यान आमी म्हणटा न्ही ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ ನೀನೆ ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ
ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. कित्याक क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरीचे म्हणल्यार सरस्परा देवाचे बसवणे आसात वय ह्या बायबलांत. हे बसवणे कोणाक केल्यात? प्रवाद्यांक करूं नात, हे बसवणे रायांक करूं नात. सगळ्या पवित्र पुस्तकांतले बसवणे क्रिस्ता खातीर केल्ले. कोणा खातीर? हर एक बसवणी क्रिस्ता खातीर. आनी त्या क्रिस्ताचेर तुवें विश्वास दवरतना ती बसवणी कोणाची जाता? कितले बसवणे आसात न्ही. जेजून सांगला न्ही की हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां कितें दितलो? मजतदार. तो स्वताचो आत्मो मात्र न्ही, म्हजे नवी बापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पळयता तुमकां सगळें हर एक बसवणी क्रिस्ता मुखांतर क्रिस्ता खातीर केल्ली. मोगाळ भावा भयणां, सरस्पराची हर एक बसवणी ताच्या पुता क्रिस्ता खातीर केल्ली. आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरतना कितें जाता पळय ती बसवणी तुका आनी म्हाका येता कशी. मुखार ऐका, तिसरो भाग ऐका. बसवण्याच्या उतरासरी पवित्र आत्म्यान तुमचे वयर मोर मारल्यान. ही बसवणी तुवें म्हज्या पुताचेर विश्वास दवरल्यार ताणें बसयल्लो पवित्र आत्मो तूं जोडून घेताय. त्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं भरताय. आनी तो आत्मो येतेस सक्तेन, पदवेन, अधिकारान, देण्यानी तुका चलयता. मागीर ओडोली फादर जेरीन सांगलें न्ही की तुमकां खरेंच देवाचो मोग आसा जाल्यार मागीर भिरांत खंयच्या जाग्यार वचोन ताका साक्ष दिवंक, ताका गितां गावंक, ताका महिमा दिवंक तुमकां भिरांत ना. कोणाचें काम तें? पवित्र. ते तुमचेर एक मोहर मारता. खंय मोहर म्हळ्यार कळटा तुमकां? स्टॅम्प वय मो. आतां इमिग्रेशनांत स्टॅम्प मारला मात तुका भितर सांग वय मो. स्टॅम्प मारना जाल्यार आउट. ही कसली मोर? दाखल्या खातीर रिक्षान ओ म्हजो थंय सर्गींच्या राजांत आत्मो साक्ष दितलो. रिक्षान म्हजो थंय पुराणाचें नांवां येयची आमची. आतां ताका योग्य जायची. पोर ब्रदर विजयान हांगा वस्त्रे तरेन सांगलें एक उतार. म्हाका बारी बरें उतार ताणें सांगलें. ताणें म्हणलें जेजू क्रिस्त देवदूतांक सांगाता घेवन सकला देंवतलो वय मू, आमकां व्हरूंक येतलो वय मू, वय की न्ही. पूण योग्य आसा जेगी नाका. ही वस्ती तरी कित्याक? आज देवाचे उतार कित्याक? तुका आनी म्हाका त्या बसवण्याक त्या आपोवण्याक योग्य जावच्या खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो. मागीर खंय म्हणी चिंता असलें घडीत. आतां हांवें देवाचे उतार दिवन आसा, कोणी एकली न्ही दोन आसा. समजा तिका वयर येलें आनी हांव हांगाच उरल्यार तुमकां आसूंक एक काम जालें की ना. ओ ब्रदर व्हडले व्हडले उलयतलो, बोब घालतलो, तो पळय हांगाच आसा. म्हाका लजेन मागीर धांवोंक आसा गे हांगा. अशें जावंक नजो. त्या दीस तुका मोर मारी जे एंड्रो म्हजो, मिना म्हजें, मॅथ्यू म्हजो, अशें हर एकल्याचें नांव आतां सांगलां शिकोण काबार जावंक. कितें म्हणाची? मोहर मारी जे. क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्यांक तो मोहर मारतलो. ती बसवणी देवाची आसा. प्रॉमिस केलां देवान. देखून भावार्थ म्हळ्यार ल्हानशी संगत न्ही. ही गुंडाळ्याची संगत, तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राजार व्हरची संगत. ल्हानशी संगत, ही ल्हानशी सकत, ही व्हडली सकत मोगाळ भावा भयण्यान. तांचो सवी वळयका. आपल्या मोगाच्या पुतातय ताणें आमकां लाभाशे केल्ल्या कृपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें येवजन. त्या जेजू क्रिस्ता म्हाका अंतर तुका एक म्हाका मोगाचें देणें लाभलां. खंय कसलें देणें तें? तूं पत्की न्हय, तूं खोटो न्हय. आतां तूं पत्की, तूं खोटो न्हय. त्या जाग्यार ताणें कुरपा घाला. पत्की म्हणच्या जाग्यार कितें आयली? कुरपा आयली. तूं खोटो म्हणच्या जाग्यार कितें आयलें? कुरपा आयलें. ओडोली फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां. देवसाराचे तुज्या विरोध इल्ले हर एक भाले तो म्हूण उडयता. कोण म्हूण उडयता? जेजू क्रिस्त देवाचो पूत. दुस्मानाचे हर एक भाले तुज्या विरोध ताणें सोडलेले तो म्हूण उडयता. त्या भाल्या बदलाक तुका तो कुरपा दिता. एक एक उतार पळया तुमी. चिंतलें जाल्यार नियाळ केलो जाल्यार ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं पत्की म्हणचे पैसाल काडलें. तूं अपराधी म्हणचे पैसाल काडलें. तूं खोटो हेम कोणाच्या उज्जाक तयार जालो म्हणचे पैसाल काडलें. नियमा पाळी नातलो म्हणचे पैसाल काडलें. आतां एक पैसाल तुका दिलें कुरपेन आनी देण्यान मोगाळ भावा भयण्यान. तें देणें क्रिस्ता मुखांतर तुका आनी म्हाका बसयलां. देवान सगळी ग्रेस काय ताच्या पुता मुखांतर बसयली. हर एक देणी बसवणी ताच्या पुता मुखांतर बसयली. देखून होडोली फादर जेरीन सांगलें मोरी जावं, मोरी माय जावं, ह्या सांत भक्त जावं, तांकां मान दिया, गौरव दिया, पूण महिमा दिनाकात. कितें दिनाकात? महिमा देवाक आनी देवाच्या पुताक मात्र फावो.
महिमा पवित्र आत्म्याक मात्र फावो, बाकी कोणाकी महिमा दिवंक ना. तातूंच अवस्वर 6 वळयका एफिसियन्स चॅप्टर 6 वर्स वाच. लोकांक मानवचे खातीर दोल्यांचे देखीक मात्र करचे तसली साकरी तुम्ही करी नाकात. पळया, लोकांक मानवांच्या खातीर या लोकांच्या देण्या लोकांच्या देखीक मानवांच्या खातीर तसली साकरी तुम्ही करी नाकात. बगार क्रिस्ताच्या गुलामा बरी देवाची खुशी सगळ्या मनान तुम्ही करा. क्रिस्त कोणाचो गुलाम जाल्लो जीणभर? काराय कोणाक तुम्ही ऐकला मग? एका गुलामाचे रूप घेऊन कोणा खातीर तो गुलाम जाल्लो? बापा खातीर तो बापाचो गुलाम जालो. तुम्ही आनी हांवें कोणाचो गुलाम जावंक आसा? क्रिस्ताचो गुलाम जावंक आसा. मनशाच्या देखीक या मनशाक मानवता म्हणून आमी उलोवंक नजो मोगाळ भावा भयण्यानो. उडोली फादर जेरीन सांगलां उलय, पूण भावार्थांत असल्यार उलय. कशें उलयची? उलय पूण भावार्थांत आसाय, जी येताय उलय. मनशाक मानवंक मनशाच्या देखी खातीर उलय नाका. ह्या भयणीन साक्ष दिली आयकली मग तुम्ही आता वेलिनान. ताणें कितें म्हटलें? सोम्यांची वळख जावच्या पयलीं आमी संवसाराची, आतां सोम्यांची वळख जाली, आतां आमी कोणाची? सोम्यांची. आतां आमी जियेल्यार सोम्यांची, आतां आमी मेल्यार म्हणलें त्या भुरग्यान. ताणें तें बदकू दिनदली ನನ್ನ आयुश्यान ಹೆಚ್ಚು म्हणलें न्ही गे. हांवें तें चिंतलें मोदीत इतल्या मोगान कोणी सांगता जाल्यार त्या भुरग्याच्या आवको कोण वाडोवंक ना वय की न्ही? इतल्या मोगान सोम्यान इल्लेशें म्हाका दीस दी, इल्लीशी म्हाका वर्सां दी, म्हण इतल्या मोगान सांगतना तो तुका वाडयना गी. हेजे केल प्रवाद्यान मागले 15 वर्सां वाडोवनात गी, वाडयली. देव सगळ्यांत तुका आनी म्हाका ताच्या मोगानच करता. कितें बरेंपण जाता जाल्यार देवाच्या मोगान जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी क्रिस्ताचो गुलाम तूं जाताना आयच्या वाचपांत फादर जेरीन आमकां सांगलें तुका आदार दितलो एकलो आसा की ना? कोणेंय तुजें बारीकपण घेतल्यार ताच्या बदलाक बारीकपण घेतलो एकलो आसा? तुजी नीत करतलो एकलो? नीत करतो न्ही, नीत करून दितलो एकलो? कोण तो? सर्गीचो बाप. तूं क्रिस्ताचो गुलाम जाताना सरस्पर देव तुज्या आनी म्हज्या आदाराक देंवता. ताज्या पुताचो गुलाम जाताय, नाका संवसार, नाका देवसाराक संबंध पडलेले म्हण संपूर्ण ताका समर्पीत जाताना देवाचो आदार देव तुज्या खातीर नीत करतलो. आनी देव तुवें तुजें फारीकपण घेतलें लेगीत तो फारीकपण घेतलो. आयकलां मग वाचा पयलें? आयकलां मग? तूं खंतींत दुखींत बुडोन आसतना धैर्य दिवचें उतार तो तुका आनी म्हाका दितलो. हें उतार तुमकां कितें दिता? चीत दिवन आयकल्यार तुमकां जिणयें तें धैर्य दिता. आमची खंयच्याय रितीची सेवा आसा जाल्यार ती मनशांच्या देखीक मानवची न्ही, बरें कोणाक मानवची जायची? त्या दाळ आमकां शांती मेळटा. देवाक मानवची जाताना त्या सेवेंत कितें आसा? शांती आसा, संतोष आसा, आदार आसा, आशिर्वाद आसा. आतां ही सगळी सृश्टी आनी हेंतले सर्व वस्तू क्रिस्ता मुखांतर रचले देवान वय मू. ताजो गुलाम जातना तुका आनी म्हाका कांय उणें पडटाय मागीर? सर मात चीत दिया उतराक. क्रिस्ताचो गुलाम तूं जाले ह्या सृश्टेंतलें कांयच तुका आनी म्हाका उणें पडात गी मागीर. खंयची वस्त तुका आनी म्हाका उणें पडना. कित्याक हर एक वस्त क्रिस्ता मुखांतर क्रिस्ता खातीर ताणें रचला. कोण क्रिस्ताचो गुलाम जाता ताका तें सगळें मेळटलें. ऐका उपदेशकाचो बोक वस्वर 2:25 वळख ऐकला. 6 चॅप्टर 2:25 कितें म्हणटा? कित्याक ताचे विने कोणाच्यान खावंक वा पिवंक जायत. कन्नड बायबलांत बरें हें उतर बरयलां. ಆತನು ಇಲ್ಲದೆ ಯಾರು ಊಟ ಮಾಡಾರು म्हणून ಆತನು ಇಲ್ಲದೆ ಯಾರು ಭೋಜನ ಮಾಡಾರು म्हणून जातागी आमी पळया जिन्स अंगडीक वेता, शॉपिंग मॉलाक वेता, कोंकणाच्या अंगडीक वेता वय मू. व्हडली व्हडली पोती बुट्टे आनी ट्रे आमी घेवन वेता वय मू. बोर्न हाडटा सामान वय मू. आतां तो सामान हाडलेल्या उपरांत आमची उतरां कशीं आसतात? हो म्हज्या कामाचो फळ, हो म्हज्या कामाचो प्रतिफळ. हांवें काम केल्ल्या वरवीं, म्हाका सांबाळ आयिल्ल्या वरवीं, हांवें शिकल्ल्या वरवीं, हांवें परगांवांक गेल्ल्या वरवीं असलीं उतरां आमच्या तोंडांतल्यान येतात वय मू. पूण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? परत्यान ऐका. कित्याक ताचे विणे म्हळ्यार कोणा विणे? सरस्परा देवा विणे कोणाच्यानी खावन वा पिवंक जाय. खावंक वा पिवंक जायना. जायत म्हणटा क्वेश्चन मार्क आसता. जायत गी म्हणटा, जायना. जें कितें दिलां पळय ताच्या मोगान तुका आनी म्हाका दिला. आमी कितें चिंता? हें सगळें आमचें म्हणून. म्हज्या शिकपा वरवीं, म्हज्या जाणवाये वरवीं भावार्थी मनीस केन्नाय देवाचेर घालता रिजल्ट. कोणाचेर घालता?
भावार्थ नातलो मनीस हांवें शिकल्ल्या वरवीं आनी म्हज्या कामा वरवीं म्हजो पूत दुबय गेल्ल्या वरवीं ताणें धाडिल्ल्या वरवीं म्हणून संवसारी मनीस उलयता. खरेंच तूं भावार्थी मनीस जाल्यार तुजें हर एक बरेंपण तूं कोणाचेर घालताय? सरेस्पराचेर घालताय. नितीवंत मनीस म्हळ्यार कोण? हर एक बरेंपण सरेस्पराचेर. ताजे तावन आयला म्हजो आदार. ओडोली फादर जेरीन सांगलें खंय तावन आयला म्हजो आदार? सरेस्परा तावन आयला म्हजो आदार. पूण आमी चिंता केलें देवाक आमी काणिको दिता, देवाक आमी दांतलो एक वांटो दिता, देवाक आमी पयशे दिवन सुवार्ता प्रगट करता, अशें आमचें चिंताप आसा. आमच्या म्हालगड्यांनी एक कांतारी बरयला. तुमी ते इगर्जे वेळार आमी म्हणटा न्ही इगर्जेन गेल्यार पळया. उंडो गोवांचो सोरो दाकांचो ओ जावन आसा आमच्या. कशें बरयलां पळय. देव आसा गे हांगा. देव हे म्हजे कश्ट, म्हजी वावटी वरवीं यो उंडो, हें तुका दिते आसा देव हांव. पळय न्ही मनशान तेजे कश्ट मिनत कशें मुखार दवरलात. गरज जागी ते सरेस्परा देवाक तुजें आनी म्हजें. आमी पळया आनी आमचो भावार्थ कितलो गे म्हणल्यार खावंक जेवंक आसा, भलायकी बरी आसा जाल्यार देवाक आमी अर्गां दिता. उडोली बाबा रिक्षानान सांगलें बरें आसल्या वेळार या कांय जाय जाल्ल्या वेळार म्हयजेनी ओडवीक उलो सरेस्परा तूं ओडवीक तुजी पदवी तुजी म्हूण. आयकलां मू. इल्लेशें जेवण खाण काम उणें जावं दी. कशें आमी पुरपुरता पळया मागीर. न्ही पुरपूर येयनात गे मागीर इल्लें उणें पडल्यार. कालचें शिकोवन तुमी आयकलां वय मू. गणन शास्त्रांतलें काल तुमी आयकलां मू फादर जेरीन दिल्लें तें वाचाप वय मू. लोक कोणा विरोध शीन उलयता? सरेस्परा विरोध आनी ताज्या सेवका विरोध. हें खाण आमकां नाका, हें उदक आमकां नाका, शीण उलयता. आतां पळया देवा विरोध, मैजे विरोध, खाण ना म्हूण शीण उलयलीं. तांकां बरें जालें कितें? कितें जालें? कितें आयलें? हेचेर बंदा पळया ना मू. खाली पात्रां सांगलां सेवका विरोध देवा विरोध आमी पुरपुरतना पोंदा पळय पडता आयला गी. आं मागीर पळया सोरोप येतना तेणी चूक वळखली वय मू. मागीर सरेस्परा आमी तुजे विरोध तुज्या सेवका मैजे विरोध उलयल्या, आमची चूक जाली म्हटलें मोगळ बाबा भयण्यानो. केदना आमकां आसा आमी देवाक अर्गां दिता, केदळ आमकां ना उणें पडलां आमी पुरपुरता. आनी मुखार तुका भावार्थ आसा जाल्यार खंयच्या शॉपांत वचून सामान घेवन येताना खली वस्त तुवें खाणा जेवणा खातीर हाडटाना सरेस्परा ही म्हजी न्हय, म्हज्या सांबाळाची न्हय, म्हज्या बळाची न्हय, ही सगळी तुजी कृपा आनी दया म्हणाजी. कितें म्हणाजी? हे सगळ्या तुज्या कृपे वरवीं तुज्या दये वरवीं तुज्या विश्वासी मोगा वरवीं आज म्हज्या घरांत खाण जेवण आसा, म्हज्या घरांत न्हेसोंक आसा, म्हज्या घरांत पिवंक उदक आसा म्हणाजे मोगळ भावा भयण्यानो. कित्याक म्हळ्यार देवान दिल्ल्या खरी तुका आनी म्हाका कांयच मेळना. कोणें दिजी? कोणें दिजी? सगळीं म्हणा एक पोटी देवा तुवें दिल्ल्या खरीत म्हाका कांयच मेळना. जुवांचो वांजेला वस्वर 3:20 आनी 7 सांगता सरेस्परा देवान दिल्ल्या शिवाय कांयच तुका आनी म्हाका मेळना म्हणटा. जॉन चॅप्टर 3:27. जुवान तांकां जाप दिली देवान दिल्ले खरीत कोणायकी कितेंच मेळना. कोणें दिजे? एंड्रू ब्रदरान दिजे. कोणें दिजे? फादर जेरीन दिजे. आमकां आतां कितलें दिलां देवान म्हण आतां आमी मेजूंक बसल्यार आमकां लिस्ट पावात की करूंक न्ही गे. आत्मीक वडील जावन फादर जेरीक दिलां वय मू. बऱ्यांतले बरे आमकां शिकोणदाराचे भाव दिल्यात वय मू. बऱ्यांतले बऱ्या भावार्थाची साक्ष दिवची भाव भयणी दिल्यात वय मू. बऱ्यांतली बरी गायनां करतली भाव भयणी दिल्यात वय मू. बऱ्यांतली बरी वाचूंक आमकां देण्या जावन भुरगीं दिल्यात वय मू. बऱ्यांतलो बरो आयकोंक घेवचो भावार्थांक साक्ष दिवचो लोक स्वार्था प्रगट करूंक आदार दिवचो क्रिस्तांची जिवंत आसा म्हण सांगूंक त्या भावार्थाचो लोक दिला वय मू. कितलें पुरा दिलां मोगळ बाबा भयण्यान. हें पुरा कोणें दिलां? आतां म्हाका हांगासर उबे रावन उलोवंक फावो केलो कोणें केला? ताणें सांगल्या शिवाय एंड्रून हांगा येवंक जायना. ही म्हजी खुशी न्हय. हांव चिंतूंक पुरो सकाळीं उठून आज म्हाका 1 वरां शिकोण आसा म्हूण, पूण देवाचें आपोवणें ना जाल्यार खंडीत हांव हांगा उबो. देवान दिल्ल्या शिवाय एंड्रूक कांय मेळना. एक उतार खंचया मोगळ भावा भयण्यानो. सरेस्परा देवान दिल्ल्या खरी. आतां पृथ्वी दिला, न्हंयो दर्यो मासली सुकणी सावजां पुरा दिलां, पयशे दिला, कारां गाडी सोडया. देवान तुका आनी म्हाका एक वर्तें देणें जावन दिलां. कितें दिलां सांगा? कितें दिलां? अरे ताज्या मोगान ताणें जेजू क्रिस्ताक दिला. विसरल्यात की तुमी? कोणाक दिला? जेजू क्रिस्ताक दिल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका मेळ्ळा. मोगान ताणें ताज्या पुताक दिल्ल्या वरवीं आज पूत तुका आनी म्हाका मेळ्ळा.
कालच्या दिसा फादर जेरीन सांगला तुम्ही ऐकाला संवसारी लोकांक कुर्साचो संदेश कितें जावन आसा एक पिशेपण पूण तुका आनी म्हाका त्या संदेशाचेर विश्वास दवरलेल्याक बाचावे करता त्याच क्रिस्ता मुखांतर सर्गींची आनी पृथ्वीची हर एक आशिर्वादां देवान तुका म्हाका दिल्यात त्या क्रिस्ता मुखांतर बसयल्लो पवित्र आत्मा आनी कृपेची देणी हर एक तुका आनी म्हाका दिल्यात ती दिवनात आनी त्याच क्रिस्ता मुखांतर सासणीक जिवीत तुका आनी म्हाका बरोवन दवरला त्याच क्रिस्तान तुका आनी म्हाका सर्गींच्या राजाक त्या बापा लागीं व्हरूंक आसा दिला कोणे त्या बापान क्रिस्ताक तुका आनी म्हाका दिला मोगाळ भावा भयण्यानो वर्ते देणे वर्ते इनाम ताज्या परस सोडली ग्रेस्त काय खंयची ना तुका ह्या संवसारांत म्हाका ह्या संवसारांत आपल्या पुताक सहित बाकी दवरिनासतना बापान ताज्या मोगान दिलो मोग कितलो करता म्हण आमचो दाखयलो कोणाक दिलो संवसारी दृश्टेन पळयतना न्ही क्रिस्त एक लाचार मरण मेलो वय मू एक अस्कत मनशा बरें कुर्सार मेलो वय मू पूण ताणें ह्या संवसारांत आसतना केल्लीं कामां वागा बरीं साक्ष दितात की दिनात एका जीव असल्या वागा बरी साक्ष दितात आणि जीव असताना केल्ली कामां मोगाळ बाबा भयणीनो सर पदवेदार बापान सोडन कोणेय ती कामां करच्या बरी नात खंयच्या प्रवाद्यांनी करूं नात देखून ताजो शीस जुवा म्हणटा बापाची महिमा प्रत्यक्ष जाल्ली आमी पळयली म्हणटा अर्थ कितें जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत केल्ली कामां सर्गींच्या बापाक सोडून आनी कोणाय की करूंक नेवर जायना खंयचोय प्रवादी उदकाचेर चलोवन वचोना पण कोण गेला देवाचो पूत गेला बापाची महिमा प्रत्यक्ष देखला म्हणटा ताजो शिश जुवांव देवान हें देणें दिलां तुका आनी म्हाका ताज्या पुताक कुरपेचे देणे कुरपे प्रास व्हडले कुरपेचे देणे म्हण येते आतां तुमी जाणात आमकां भूक लागता की लागना जेवल्यात की दनपारा देवाक ही भूक लागता की लागना पुरो जाणां सांगा ना आमकां भूक लागता वय मू देवाक भूक लागता की लागना कोणा सांगलें लागता म्हणून देवाक ही भूक लागता की मोगाळ भावा भयणीनो ताणें क्रिस्ताक दिला आशिर्वादा बेसांवां सगळी सृश्टी पृथ्वी दिली पुरो दिलें त्या देवाक ही भूक लागता खंय ऐकूया कसली भूक लागता पळय किर्तनाचो बूक अवस्वर 50-12वी ओळ वाचबे Psalm 50 verse 12 ऐका म्हाका भूक लागली जाल्यार हांव तुका सांगसो ना अरे भूक लागल्यार सांगा ना खंय आता सांगल्यार काय म्हणे दिवयेत न्ही आता आमच्या घरा कोणी म्हणे भुरगीं आल्यार मम्मे भूक लागता काय दी म्हळ्यार बिस्कीट दिवयेत वय मू आता सांगा नासलेल्यार काले दिवचे भूक लागता खंय लागला जाल्यार हांव तुका सांगा ना खंय म्हळ्यार आमी समजून घेवची आता तुमी चीत दिवन आंगा सगळो दीस 8 वरां देवाचें उतर आयकतात वय मू ताजी भूक थांबते आसा तुजो आनी म्हजो आत्मा खंय थांवन येयला बापाची भूक थांबते आसा तुमी आयकल्ल्या तितले मोगाळ बाबा भयण्यानो चिकनाची भूक ताका ना लॉली लोकांक म्हणटात न्ही चिकन 65 ताका नाका आमी मात्र तें खावचें मांस मसली तांदूळ आनी चपाती आमकां मात्र देवाक मांस मसली चपाती तू कितले ऐकत आहे तितली ताजी भूक पूण तो मागाना कितें करना मागाना आमच्याली भीक मागाना आमच्या घरा पळय मागता दिल्ले दीस हे बा भूक लागला तशें मागाना खंय देव करना भीक मागची गरज आहे देवाक तुवें आनी हांवें समजून घेवची ताका भूक लागता म्हाका जेवण दिल्याक ताकाय भूक लागता म्हूण तुवें समजून घेवची तुज्या कुडीक भूक लागता जाल्यार ताज्या आत्म्याक भूक लागता खंय भूक लागता धाकल्या खातीर तुमकां आणकी बरें समजता पळया घरा आमच्या माय मांव आसतात न्ही कोणाच्या घरा तुमच्या माय आनी मांव आसल्यार आतां वार एक जालें म्हण चिंता जेवण रेडी आसा घरा पूत आनी सुनी आसात वय मू ही माय मांवाची एक हें आसता तांकां मंड्यांत कले आसता ही ना म्हण घेवन जेविनात ना म्हणून वाडा म्हणून सांगूंक ही सांगिनात म्हळ्यार तांच्या मोतीन कितें जाणा हिंगी ही हांची रेस्पॉन्सिबिलिटी ही हांची ड्युटी एक वार जाला म्हाका भूक लागला म्हण तांकां कळना हिंगी कोण चिंतात हा 2 वरां वरें तुवें जेवण दिना जाल्यार 2 वरां ती हटान बसतात अरे तो पूत ताका कळना गी तो ल्हान आसतना ताका जेवण दिवना गी म्हणजे सुनेक म्हाका भूक लागता म्हण कळना गी ती भुकल्यान म्हणे मरतात सांगाना केरनाय तशेंच ह्या माय मांवां बरी आमचो देव हट्टी देव कसलो देव सांगाना भूक लागला उपाशी म्हणे रावता सांगाना हांव भूक लागल्यार सांगाना म्हणटा तुवें समजून घेवची म्हाका जेवंक दिल्या देवाक ताकाय भूक
लागता म्हूण तुवें समजून घेवची. कसली भूक ताका? तुवें आयकताना ताची भूक थांबता. तुवें ताका महिमा दिताना ताची भूक थांबता. देवान हेरांक बक्षी म्हटला वय मू, तुवें बक्षिताना ताची भूक थांबता. देवान चोरी नाका म्हणल्यार चोर नाही ताची भूक थांबता. देवान अन्याय करिनाका म्हणल्यार करिनाय ताची भूक थांबता. हें पुरा आमी करून गेल्ल्या बरी आमी ताची भूक कितें करता? थांबयता. ऐका कशी आमी तेजी भूक आमी कशी थांबयता. ऐका रोमन चॅप्टर 15:16 ऐका. रोमांकारान बरयलें पत्र वाचतो 15-16 ओळ ऐका कितें म्हणटा. रोमन 15:16 वाच बाय. जेसू क्रिस्ताचो सेवक जावन जो देवने आसलेल्या लोकां खातीर वावुरचे विशेष देणे देवान म्हाका दिला. देखून हे परी बरोवंक म्हाका इतली धैर्य घेतला. तो कितें म्हणटा? जो देव नाही असलेल्यांक खंय हाडीची. आतां जो देव नाही असलेल्यांक तेणे देवाचे अवतार दिवन खंय हाडूंक आसा? भावार्थाक हाडूंक आसा की ना? हाडूंक आसा. आतां जो देव नाही आसलेले म्हणटाना तुमी अशें चिंती नाकात हिंदुवांची या मुस्लीम म्हूण ती म्हूण चिंती नाकात. आमच्या क्रिस्तांवांतच सामकी आसात गिनांत भावार्थ नातलेली. ही भावार्थ नातलेली अन्य जातीचींच मोकाळ भावपणी ती काय रोमन कॅथोलिक न्ही. कोणा भावार्थ ना पळय ती कोण? अन्य जातीचींच ती. या अन्य जातीच्यांक तुवें कितें करीचे? देवाचे उतर दिवन तांकां खंय हाडीचे? भावार्थाक हाडीचे. त्या जाल्यार कोणाची भूक थांबता? आतां दाखल्या खातीर आज एक नवो भाव आयलो म्हूण चिंता. नवो भाव पयल्या फावटी आयला. आतां फादर जेरीन देवाच्या उतारांक दिलें शिकोवन दिलें. ती शिकोवन आयकून ताका बरें लागलें. येवच्या हप्त्यांत अर्देवार पयलोच तो धांवून येयलो. अर्देवार पयलोच धांवून येयलो आनी मुखार येवन बसलो देवाच्या उतार आयकूंक. कोणाची भूक थांबली? ताची भूक थांबली. एकत्म बचाव करतना ताची भूक थांबली. एकल्याक भावार्थाक हाडटना देवाची भूक थांबली. एकल्याक तूं देवाच्या राज्या विशयांत कळीत करताय देवाची भूक थांबली. आज मोगाळ बाबडीनो जेजू विशयान तुमी आयकलें ताणें कोणाची खुशी केली? बाप भुकेन आसल्या बापायची भूक थांबयली. जायते अडकळी आयले वय मू. ताज्या सांगात आसलेल्या पेद्रूनच म्हणलें सोम्या तुका तशें जावचें. पाद्रेबान बरें सांगलें. संवसारी दिश्टेन उलयलो पेद्रू. खंयच्या दिश्टेन? आतां संवसारी दिश्टेन उलोवचें जाल्यार हांवें तशेंच सांगयेत. आतां फादर जेरीन म्हाका आपोवणें दिलें यो बाबा आमी सुवार्ता प्रगट करया म्हणून. हांव आतां कतारचें काम घेवन पुरो सोडून आयलो. आतां पाद्र्या एंड्रो आतां एक काम करता हांव वते दर्या दडीर वचून पाके घालून बसता. तूं हांगा राव म्हणल्यार हांव कितें म्हणटा पाद्र्याक आतां न्ही फादर म्हाका आपोवन तुमी आतां थंय वयतात हांवें खंय वयचें म्हणून. ही पेद्रूची गत संवसारी रितीन. पूण जेजू संवसारी रितीन दैवीक रितीन तो उलयलो मोगाळ भावा भयण्यानो. पेद्रू संवसारी रितीन. सोम्या तूं ना जाल्यार मागीर कोणा वटो आमी बसचें? कोणा वटो आमी आयकोवचें? कसली अडकळ येयला रे. बापाची खुशी करूंक तो चुकलो गी? चुकोना मो चुकलो गी? केली गी करूं ना? रगत वारयलें गी वारो ना? हें सगळें पाता काण बापाची भूक थांबयला गी थांबोवना? आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वस्वर 4:31-34 पर्यंत एपडे वाचून काड पयलें. जॉन चॅप्टर 4:31-34 जेजू म्हणटा पळय कसली भूक आनी कसलें खाण म्हणून. आनी मिस्त्री इल्लेपणी जेव म्हणून शीस जेजूक वोत्तायकन आसले. पूण जेजू तांकां म्हणालो तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हज्या लागीं आसा. कोणी म्हाका जेव हाड दिला गाय म्हणून शीस एकामेका विचारूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करूंक म्हाका करूंक दिल्लें काम संपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आज पाद्रेबांनी सांगलें लोकांनी ताका आडयलें नाडलें. ताज्या सांगात आसलेल्या शिसांनी ताका नाडलें. सैतानानी देवचार आसलोच वय मू. जाल्यारय ताणें बापाची खुशी केली की करूं ना? खंडीत केली वय मू. कोणाची भूक थांबली? आमी देवाची खुशी करतना मोकळ भावना देवाची भूक थांबता. देव तुज्या लागीं म्हज्या लागीं जेवण विचारिना. विचारता की पेज आनी मुगाचें सुकें दी म्हणना. इतें आमकां कुडीक. आतां तांतू 31 आतां आयकोवया. दुसऱ्या फावटी आयकतना बरें समजता आमकां. हेने मिस्त्री इल्लेपणी जेव म्हणून शीस जेजूक वोत्तायकन आसले. शीस कोणाक सांगतात? इल्ले पेज जेव सोम्या इल्ले शीत जेव सोम्या म्हण ते आसा ती ते दळा. पूण जेजू तांकां म्हणालो जेजू तांकां म्हणटा तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण
म्हज्या लागीं आसा. एक संगत आसा पळया 3.5 वर्सां जावन हे शीस ताजे संगत आसात जाल्यार जेजूचें खाण कितें म्हणटा तांकां आणकी कळीत. आमकां काही 2-3 म्हयने रावल्या सांगता तो काले खाता कोलो पियेता कितें वेळार दीज आमकां कळीत जाता की जायना. 3.5 वर्सां भरती जाल्यान आणकी देवाचें खाण कितें म्हण तांकां कळीत ना. जेजूचें खाण कितें म्हणटा सांगी कळीतच ना. सांगाचें पडलें म्हजें खाण कितें म्हणटा तुमकां कळीत ना. ओडोली पाद्रेबान सांगलें आमची चिंतना विंगड कित्याक आमची चिंतना सकयली संवसाराची आनी सरेस्पराची चिंतना सर्गींच्या राजाक तुका आनी म्हाका घेवन वयची दुसरें चिंतिना देव. ह्या खोट्या संवसारांत आमी कशें थंय उबारून व्हरचें तें मात्र देव चिंता सरेस्पर चिंता. पूण आमची चिंतना फाल्यां बांगडे गी चिकन गी बिरयानी गी आमची चिंता चिंता संवसाराची. शीस अशेंच म्हणटात आनी शीस कितें चिंतात पळया मुखार कोणी ताका जेवण खाण दिले काय. पार्सल हाडलें म्हण चिंतात. कितें हाडलें अका कोणी पार्सल हाडून दिवन गेल्यात म्हण ते चिंतात मोगाळ भावा भणीनो. आतां तुजें आनी म्हजें खाण कितें शीत भाकरी चपाती मांस मासली वय मू. जेजूचें खाण कितें बापाची खुशी करची. आमी हें मांस मासली चिकन मटन खावन खंयची कामां करता ऑफिसांत कंपनींत न्ही गे लॉरीयेर टेम्प्यार कामां करता वय मू. जेजून बापाची खुशी कर खंयची कामां केली तुमी आयकलां मग जेजू विशयांत. सगळी रात तो दोंगरार कितें करतलो सगळी रात तो बापा लागीं उलयतलो वय मू. तो वेतलो बापा लागीं बापा फाल्यां कितें करीचें. बाप म्हणटलो फाल्यां वच आनी हें काम कर म्हणटलो. तें काम कर न्ही येवन परत्यान राती बापा लागीं बापा तें काम केलें वय गी शब्बास म्हज्या पुता. तें काम केलें गी म्हजी खुशी केली गी शब्बास म्हज्या पुता म्हणलें. परत्यान सांगलें बापान अळे वच फाल्यां आनी एक काम कर. जेजू गेलो आनी एक काम केलें परत्यान येवन सांगलें बापाक म्हणलो राती बापा सांगलें काम केलें वय गी शब्बास म्हज्या पुता. तूं खाली म्हजो पूत न्हय तूं म्हज्या मोगाचो पूत. मागीर परत्यान आयलो बापा कितें करीचें आं वच आनी तें काम कर. तें काम केलें आयलो आनी बापा सांगलें बापा तें काम केलें तेंय केलें गी शब्बास तूं म्हजो पूत म्हज्या खाली मोगाचो न्हय तूं म्हाका भोव चड मानवाल्लो म्हजो पूत. परत्यान एक सर्टिफिकेट दिली. कितें दिलें सर्टिफिकेट दिली. आनी बापाची खुशी करता करतना बापाची कामां करता करतना ताणें बापा लागीं अशें म्हणलें आतां बापाची पुरा कामां केलात. जेजू म्हणटा बापा लाजार मेला ताका जीव करीचे वय गी वच ताका जीव कर. बापा एक कुरड्याक दिश्ट ना त्या कुरड्याक दिश्ट दिजे वय गी वच ताका दिश्ट दी. बापा एकल्याक उलोवंक जायना उलोवंक दिजे वय गी वच ताका उलोवंकचें देणें दी. बापा दर्यो आनी वारें उत्सांबळ जाला वय गी वच दर्यो आनी वारें कितें कर शांत कर. बापाची खुशी केल्यान असली कामां केली. आमी चिकन मटन खावन खंयची कामां करता संवसाराची मात्र. आनी जेन्ना तूं बापाची खुशी करताय मोगाळ भावा भयणीनो देवाची कामां करताय. देव तुका पदवी आनी अधिकार दिता. देव तुका ती सामर्थ्य दिता ताची कामां करची. आतां बरें चिकन मटन खावन जिम्माक वचोन 6 पॅक करन दर्या तडीर वचोन चुप राव रे म्हळ्यार रावताय. तो वाऱ्यार राव म्हळ्यार रावताय. तुका घेवन वयता सांगात. ताणें कोणाची खुशी केली बापाची खुशी केली. तुवें आनी हांवें कोणाची खुशी करूंक आसा बापाची खुशी. जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाची खुशी मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी हें करतना हें केल्ल्यांक कांयच उणें ना. ह्या संवसारांत एक 800 करोड लोक आसा 800 करोड लोक आसा. त्या पुरा लोकां धरचे नाका 400 करोड क्रिस्तांव आसात गिनात आसात गिनात. आतां हे 400 करोडी आमच्या म्हळ्यार तांच्या देवाक केळीं आंबे मुसुंबे दूद व्हरतात व्हरनात आमचो खाताय कित्याक व्हरतात तर. देवाचें खाण केळीं मुसुंबे गी देवाचें खाण दूद गी देवाचें खाण पयलो जालो तुजो नारळ गी देवाचें काम पयलो जालो तुजो सांबाळ गी ताचें खाण कितें तें कोणाक दिवचें आमी. आयकोवया मालाकीचो बूक ऑफ वर्स 3 10वी वळयका. मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 10 कितें म्हणटा. म्हज्या मंदिरांत कान आसचे खातीर तुमचे पुरते दशमांश भंडाराक हाडा. आतां म्हाका हांव नेना तुमी हांगा आसले हर एकली दांतलो एक वांटो दितात की दिनात म्हण हांव नेना पूण दांतलो एक वांटो दिवंकूच आसा. आसा की ना आसा. पळया देवान 90% तुका आनी म्हाका दिला वय मू. ताका आमी कितलें दिवंक
10%. आता दांतलो 1 वांटो तुम्ही दितात तो देव खाता गी देवाक पैशांची भूक आसा गी ना हांगा तुमी सारकें आयकलां ह्यो दांतलो 1 वांटो देव खायना ताज्या मंदिरांत कितें आसूंक जाय ताज्या मंदिरांत अशें खाण म्हणल्यार कितें देवाचें हें उत्तर प्रगट जावचे खातीर वो दांतलो 1 वांटो देव खायना परतून आमीच खाता तो वैगी न्ही तो घुवन ह्या सुवार्ते मुखार आमीच परत्यान खाता की खायना तुम्ही दिल्लो दांतलो 1 वांटो भावार्था रुपार जाणवाय रुपार सता रुपार जिविता रुपार परत्यान तुमीच तो खावन आसात गिनांत आमेन आमी दिल्ले आमकां सपाटी मेळटा त्याच दांतले 1 वांट्या वरी सुवार्ता प्रगट जावन आसा गिना हांगा हे सगळें कितलें आसा तें त्याच दांतले 1 वांट्यात आसा गिना तुम्ही देवाच्या भुरग्यांनी भावार्थाक साक्ष दिल्ली आसा गिना आमचेंच पोट भरता आमचें पोट म्हळ्यार कुडीचें न्ही आत्म्याची भूक थांबता की थांबना देवाच्या घरांत खाण आसूंक जाय उडोली तुम्ही आयकलें वस्ती रेतेरी तांकां कितले शिकोवणे आहा दिसाक 14 वरां बसून आयकतात दिसाक कितली वरां 14 वरां 100 शिकवण्यो आनी तुमी 8 वरां म्हाका जायत्या जाणांनी सांगलां 8 वरां कशीं वेतात म्हूण कळीत ना म्हणून वय मू तुमकां कळीत जाता हांगा येवन वेळ वसाना कित्याक देवाचें खाण आत्मो कितें करनासता रिसीव करते आसा आपणायते आसा धैर्य भरता सकत भरता जाणवाय भरता कितें मेळ्ळें पण मनांत आसा अंतस्करणांत कितें जाता तें पुरा देवाचें खाण तुका आनी म्हाका मेळटा ना तें पुरा भायर वेता संवसाराक संबंध जाल्लें आतां दांतलो 1 वांटो देव खायना जर कोणाक दिवंक आसा तो कोणाक दिवंक गणन शास्त्र वस्वर 18 आनी 24 बोल तो खावचो कोण हें पळया आतां कोणाक तो वसाजे पळया गणन शास्त्र वस्वर 18 बोल 20 आनी 4 वास कित्याक इस्रायलितांनी सर्वेस्पराक दिवंक वेगळे दवरले दशमांश म्हळ्यार दांतलो 1 वांटो ते दशमांश हांव तांचे दायज कशें दितलो देखूनच इस्रायलितां मदीं तांकां कांयच दायज आसचें न्हय म्हूण हांवें आज्ञा दिल्या आतां परण्या सोल्ल्या विशयान ते तुमकां कळीत आसा वय मू 12 कुळयो आसल्यो कोणाच्यो जाकोबाच्यो वय मू 12 कुळयांकी सर्वेस्पराच्या आदेशा प्रमाणे ह्या मोइजेन 12 कुळयांक 11 कुळयांक ती भूंय वांटून घेवन दिल्ली कितल्या कुळयांक 11 कुळयांक भूंय वांटून दिला करेक्ट कर वांटेकर दिला आनी 1 कुळयेक मात्र ती भूंय वांटून दिवना खंयची कुळी ती लेवीची कुळी याजकाची कुळी याजकांक जायतीं कामां आसलीं त्या जायत्या कामां मदें आनी एक काम लोकांक धर्मशास्त्राचो विवर दिवचो कितें दिवचें धर्मशास्त्राची विवर दिवचो देवाची वळख दिवचें काम कोणाक दिल्लें याजकांक दिल्लें लेविकांक दिल्लें तांकां भुंयत वांटो ना ह्या तांच्या कुटुंबांतली आसती ती तांकां वांटो ना देखून ह्यो दांतलो 1 वांटो देव खायना कोणाक वेचो तो याजकांक वेचो मोगाळ भावा भयण्यानो आनी याजक तुमकां देवाची जाणवाय दितात की दिनात याजक तुमकां देवाची वळख करून दितात की दिनात याजकाचें काम तें करून दिवंक आसा लोकांक भावार्थांत हाडूंक आसा देवाचे आदेश लोकांच्या काळजांत घालूंक आसात लोकांची आनी देवाची काळजां एक करूंक आसात कोणाचें काम तें याजकाचें काम आनी त्या खातीर दशमांश देवाच्या लाकार पूण वेता कोणाक याजकाक देव खायना देवाक आमचे संवसारी खाण संवसारी पयशे नोट देवाक नाकात हें ताजें आत्मीक खाण तुका आनी म्हाका मेळच्या खातीर याजक तें दिवन आसात देखून तो दांतलो 1 वांटो दशमांश ताका मात्र वसोवंक देखून देवाचें खाण हें न्हय देवाचें खाण कितें म्हळ्यार तुवें आनी हांवें आयकतानाच ताजें पोट कितें जाता तो खोशी ताका संतोश तुमी कितली सुवार्ता आयकतात पळया तितलें तुमी देवाची भूक थांबयतात जायत्यांनी देवाक भुकेनच दवरला न्ही कितले दीस जाले गी जायत्यांनी वाडी नासतना देवाक एक ग्लास उदक पियाले म्हण देवाक विचारलां गी ना गी ह्या ताका एक बरें चिकनाचें जेवण करून दिलां गी दिवना गी एक बरें मटनाचें जेवण देवाक करून दिलां गी दिवना तुमी 8 वरांक बसतात म्हळ्यार मटनाचेंच जेवण देवाक दिलां हें वय गी न्ही मटन बिर्याणींची देवाक 8 वरां म्हणटाना हें देवाक जाय मोगाळ भावा भयण्यानो आजी आमी आयकलां काली आमी आयकलां देवा मुखार तुज्यान म्हजी बलिदाना न्ही आमी ताजे मुखार खालतें जाल्लें देवाक जायची कितें जायची देवानाश्रमचें तुवें आमी खालतें जाल्लें जायची आमची जणवाय आनी आमचो भावार्थ आमची देणी देवाक जाय देवा लागीं उणें आसा गी आमचें खालतेपण मात्र ताका जायची मोरी हे विशयान तुमी आयकलां मू मोरी कितें करतली पोर ब्रदरान देवाच्या दिताना सांगलें तिणें बरो वांटो विंचून काडलो खंय कसलो बरो वांटो बसोन आयकोचो वचचो बरो वांटो हाज्या परस खंयचो बरो वांटो ना
हाज्या परस खंयचोय बरो वांटो ना. आनी कशी देवाची बूक थांबता आमी पळया. मार्का सवंजारा वचवर 1:16 आनी 17 वाचा. मार्क चॅप्टर 1:16 आनी 17 वाच. गलिलिया सरोवराचे तडेच्यान तो पाशार जाताना सिमाऊक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक ताणें देखले. ते सरोवरांत जाळ उडयतले कित्याक ते पागी जावन आसले. जेसू तांकां म्हणालो, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. कित्याक म्हणलें? देव काल्या मनशाचे मांस खाता की पागून आता? तुम्ही कोण तशें चिंतूक आसात आतां. देवाक भूक लागला म्हणून मनशां पागून ताचे मांस खाता म्हणून. कोणाक सांगलें जेजून? पेद्रूक. आज बाद्राबांनी सांगलें न्ही की मुखेली मुखेली. कोण? मुखेलीच नाडूंक गेल्लो म्हणलें वय मग. आनी पाद्राबान सांगलें जर मुखेल्याकच भावार्थ ना जाल्यार न्ही साबा खंय वसात मागीर. आतां प्लेनीर वेताना पायलटूच सारको ना जाला. 300 लोकांची गत गेली. तोय दर्यांत फाटल्यान येय दर्यांत. पळय की न्ही. मुखेली सारको आसूंक जाय पयले म्हणटा. मुखेल्याकच म्हणटा पेद्रूय. तुवें आनी मुखार कितें करूंक नजो? तुज्या कुडीक संबंध पडलेले पागूंक नजो. देवाची बूक थांबयची म्हणटा. म्हणल्यार मनशांक पागचें म्हणल्यार कितें? आत्म्या पागीची. कितें पागीची? आत्म्या कोणें पागचें? आतां म्हजें काम कितें? म्हजें काम चिकोणदारांचें काम आत्म्या पागचें. कशें गे म्हणल्यार मोगाळ भावा पडिनो ती सुवार्ता दिल्ली ताका रुचली जाल्यार तो आनी आपल्यान येता की येना? येता सोदून येता. तो आत्मा पागलो हांवें. तो आत्मा हांवें आतां दिल्ली शिकोवन आयकून बरी लागली आनी आपल्यान परतून म्हाका सोदून आयलो जाल्यार तो आत्मा हांवें पागलो. अशेंच आत्म्या पागचें आमी. तुवें त्या जणवायन त्या भावार्थांत देवाक साक्ष जावन दिता आनी आत्म्यान तूं पागताय. ओडोली फादर जेरीन सांगलां उतरां न्हय जिणी जिणी. लोक जिणी पळयता. कितें पळयता? जिणी पळयता. जिणी पळोवन तुका खुशी जालो जाल्यार तो आत्मा हांवें पागिल्ल्या पर्यंत. तो आत्मा आमी पागिल्ल्या पर्यंत. पेद्रूक जेजून सांगलें तूं मनशांक पागतलो म्हूण. पागलें की पागूना मागीर? कितल्या जाणां पागलें सांगा न्ही? एकच दीस? एकच दीस 3000 पागले ताणें. आयकोव्या देवदूताची कृत्यां अवस्वर 2:40 आनी 40 आनी 1 ऐका. पळया पेद्रूक सांगलें मागीर जाळ आनी 2 सोडन कसो तो आत्म्या पागता पळय. आनी पागले कशें पळया ताणें. कशी देवाची बूक थांबयली पळया ताणें आत्म्या पागून. या आनी हे सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयले. आनी हे स्पश्टी संतती थावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताची उतर मानून घेतिल्यांक कोणाक क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट केली. देवाच्या राज्याची सुवार्ता प्रगट केली. उतर सुवार्ता मानून घेतलेल्यांनी पवित्र स्नान दिले. पवित्र स्नान घेतलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाले. पवित्र स्नान म्हळ्यार तुमकां समजलें मू? आनी आमी संवसारांची न्ही आसतना आमी क्रिस्ताची. पवित्र स्नान म्हळ्यार इतलेंच. तुवें संवसारी जिणी सोडली आनी क्रिस्ताक तुवें आपणायलें. हें पवित्र स्नान. आनी मुखार हांव क्रिस्ताचो संवसाराचो न्हय. मन बदलालें. अंतस्करण बदलालें. आनी एकच दीस कितले आत्मे पागले? 3000 आत्मे एकच दीस पागले. उपरांत ताणें पत्रां बरयलीं वय मू. ती पत्रां बरोवन कितल्या लाखांच्या लोकांक ताणें पागूना गी मागीर. पागलें पागून सारकी मास्कली धरतले लेगी एक टॅक्नीक आसा गी ना? गरी घालून दी या जाळ घालून दी. एक टॅक्नीक आसा गी ना? आतां जाळ उडयतना पुरा मासली येता गी. तुवें ओडटना ती केशा पाटी मुखार केल्यार एक मासल्यो कितें जातात? रिगोन वतात. आतां रिगोन गेल्लो मासलो आनी एक जाळा पडटा ती पडनात? पडटात वय मग. आतां ह्या सभेंत कोणाकी बेश्टयतना ती दिवतना एक मासली चुकली जाल्यार ती आनी एकल्या जाळा पडटाय पडना? आनी एक जाळा पडटा. मस्ताच जाळा वारी हांगा. वो थंय एक लोक जाळ घेवन बसला. वता सामू मुखार गेला थंय एक बेळमाण एक जाळा. थंय मुखार गेला कोडयाळ एक जाळा. हांगा चुकलो खंय पडटा? खंय ना खंय पडटात. दर्या दुराना. आतां असले तुमी पळयलां गी बोटी कोणाक तुमकां कळीत आसा. पयल्याच्या बरी न्ही आतां बोटी. असले कंप्युटरान फिट केला न्ही गी. दर्याच्या थळार आसले मासले बरे तांकां दिसता की असली टॅक्नॉलॉजी आसा. देखून आतां खंय चुकोवंक जायना. एक ना एक जाळाक ताणें पोडाचेर वचून वयर आसलो गुंडी तसो गुंडयेची जाळां आसात आतां. पयल्याच्या बरी न्ही. टॅक्नॉलॉजी वाडला. ह्या जाळाक चुकलो आनी एक जाळाक पडटा. पूण चुकोवन घेवंक जायना. आत्मो पागूंक आसा तो. तुमी थोड्यांकी पळयलां गी
मस्ती जातल्या थोड्यांकी तुम्ही पळयल्यार कितले पागल्यार तांकां पुरो जाताय आशा शेवटे पळयता पळयता आनी कितें आशा काण्या इतले काणे पळयता 4000 जाले आनीक झाड सोडया म्हणून आमच्या गांवांत एकलो आसा सुरेशा म्हणून हार्ट अटॅक जाला 3 फावटी जाल्यारय रातची झाडांक घेवन वयता म्हळ्यार ताका झाडां उडोवची काल आशा आसा पळय आनी तुका न्ही म्हाका एक भूक आसा जी आत्मे पाकची भूक आसा जी पेद्रूक ते आसली एक टॅक्नीक तुवें उतार दिताना ते उतार आयकूंक आनी पडी येयची शिकोणदाराक ताणें राखून रावची तो आत्मो पागी ताणें टॅक्नीक हर एकांत एक टॅक्नीक आसा आनी हें टॅक्नीक तुका कोण दिता पवित्र आत्मो दिता आत्मे पागू कोणाची खुशी करतना बापाची खुशी करताय क्रिस्ताचो गुलाम जावन तूं जियेताय ताणें सांगल्या बरी तूं जिणी मांडून हाडताय तुका तूं एक हातेर करता आज आमी हें करूंक आसा पागी जे मोगळ भावणीन ही देवाचे उतार दिवन ही सुवार्ता दिवन आत्म्या पागी जे आनी भावार्थांत हाडी जे जेजू म्हणटा पेद्रू तुज्या मासल्यांत म्हजें पोट बराना ती म्हजी भूक थांबाना तुवें हें आत्मे धर्न म्हाका दिताना भावार्थांत तुवें लोकांक हाडटाना समी म्हणटा म्हजी भूक कितें जाता थांबता हांवें आतां कितली समयाची भूक थांबय लागीं थांबोवना ह्या फादोजेरीन 30 वर्सांतून कितली भूक थांबय लागीं थांबोवना हे पुरा पागिल्ले पळय शेवटे हांगा ताणी पागिल्ले हांवें न्ही हे पुरा शेवटे कोणें पागिल्ले फादोजेरीन पागिल्ले हां हां पागिल्ले शेवटे बेश्टे येवना दी कितल्या पडी झाडांत चुकोवन गेल्यात परतून परतून झाडां घाल परतून परतून झाडां घाल सोडलें हां कशें समजता कोंकणी तो मोग ती आशा आसा नांगी आसा विश्वासी रावाचे मागीर आमी मोगाळ भावा भयण्यानो काली पालच्या शिकोवण्याची फादोजेरी सांगलें पेद्रू सकाळी 9 वरां रसो उलयतलो गी सुवार्ता परगट करतलो गी लोकांनी कितें म्हणलें वो कसो आयला पात्र्याबान बरें सांगलें ताणें पेद्रून कितें म्हणलें आतां सकाळींची 9 वरां मात्र भावा आतां आमी पिवचो वेळ न्ही म्हूण जुदेवांक एक रिवाज जाल्ली खंय सांजेर मात्र पियेतले खंय आमकां ती रिवाज आमी सकाळीं पडत पुल्ले रे कांय न्ही एटलिस्ट ताका ती रिवाज म्हणी आसली सुवारां पयलें संजे सुवारां पयलें पियना म्हणून आमकां ती रिवाजी ना पळया पावलूचें एक टॅक्नीक दाखयता तुमकां पाकचें कोणाचें पावलू कसो पाकतलो ताजें एक टॅक्नीक तुमकां दाखयता पाकचें एक्ट चॅप्टर 17 वर्स पयलें 16 वाच 16वी ओळ वाच आतेन म्हणचे एका तो शारांत वेताना लोक कसो आसा पळया सिलासाची आनी तिमोथीची वाट पळोवन आतेनांत आसतना हे सगळे शहर बोंब्यांनी भरून आसलेले ते पळोवन पाऊल मती भितरच उसांबळ जालो कितें जाला तो आतां उसांबळ जाला देवाक मानना महिमा ना आराधन ना उसांबळ जाला लोकांचें पुरा पळोवन मूर्ती पुजा बॉम्बे सगळ्या शहरांत भरून गेला उचांबळ जाला जाल्यार पळया तेजे टॅक्नीक पळया आतां कशें पाकता पळया 22वी ओळ ऐका ते 22वी ओळ थावन वाचत पाऊल एरियो पागाचे सभे हुचेर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो अतेनाच्या मनेस्तानो पळया मूर्ती पुजा करची पळयला बॉम्बे पुजा करचें पळयला सैतानाचें आराधन करचें पळयलां जाल्यार टॅक्नीक पळया उलयतना उतरां पळया कितें म्हणटा अतेनाच्या मानेस्तानो कितें म्हणटा अतेनाच्या मानेस्तानो मानेस्तानो म्हळ्यार जंटलमॅन पळया न्ही हांव जालो जाल्यार कितें म्हणटालो अरे ताका भायर घाला म्हणटालो पयले ताका पयले भायर घाला म्हणटालो तो परतून मागीर भितर येता गी केन्नाय एक टॅक्नीक तूं पातकी तूं खोटो बेबिचारी म्हण कळीत आसा जाल्यार सांगाना जेजूची टॅक्नीक हें चाललें वय मू पत्की येतली खोटी येतली बेबिचारी येतली मूर्ती पुजा करतलो येतलो जेजू मोगान उलयतलो बाये बाबा टॅक्नीक टॅक्नीक गोत्त आसा पत्की म्हणून गोत्त आसा खोटो म्हणून पूण टॅक्नीक अशें गी बाबान रिक्षानान सकाळीं सांगलें न्ही गी ताका दुस्मान धरूंक आयिल्ले वय मू धरूंक आयिल्ले कितें म्हणलें म्हणटात धरी नासतना ह्या मनशा बरी केदाळारी उलयल्ले तेजे पिसवान ताका पिसोवन ताज्या फाटल्यान गेले उलोवणें पळया टॅक्नीक पळया दुस्मानाक बरें पाकची टॅक्नीक धरूंक आयले ताजें शिस्त जालें आनी एक दाखलो ताणें दिलो वय मू एमासाच्या वाटेर वयताना कोण गे कितें गी जेजू म्हण कळीत ना जाल्यार ताजें उतरां इतलें मोवाळ इतलो मोग गी ताज्या फाटल्यानूच गेले मागीर समजलें तो जेजू म्हणून वय मू टॅक्नीक टॅक्नीक पाकचें कोणाय की तूं बदकी तूं खोटो तूं मूर्ती पुजा करतलो म्हणचें न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो अशें करून आमी पागूंक जायना
तूं दयाळी तूं मोगाळी देवा बरी दयाळी जाताना मात्र तुका म्हाका आत्मे पागूंक जातात ना जाल्यार आमी पागूंक जायना अशें मुर्ती पुजा कर्ण पळयतना उत्सांबळ जाल्लो मनीस आतां उलोवणें पळय मानेस्ता न्हू सर तारांनी तुमी विशेष भक्ताचे मनीस म्हूण म्हाका स्पश्ट जाला आल्या मुर्ती पुजा करची भक्तगी बॉम्बे दवरूनची भक्तगी न्ही जाल्यार पॉलिशी पळया बरी भक्त आसा तुमकां विशेष तुमकां मोग आसा सगळें तुमी करतात हें टॅक्नीक प्रिचराचें हें टॅक्नीक एका आत्म्या भक्त्यालाचें पत्की म्हूण दाखयना खोटय म्हूण दाखयना मुर्ती पुजा करतले म्हूण तो दाखयना आनी तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोंवून आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक कोणाक करतात तुमी करतात वय भक्त आसा वय भिरांत आसा वय मोग आसा वय पूण अपरिचित देवाक ತಿಳಿಯಾದ ದೇವರು ಯಾರಿಗೆ ಮಾಡುತ್ತಾರೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ आता संवसारांत 800 करोड लोक भक्तनातलो कोणी आसा की हर एक रितीन भक्तच वय मग थोडे देवळाक थोडे देवाळाक आनी थोडे इगर्जेक पूण कोणाक करता म्हण कळीत ना हांगा नव्यानाकी गेली थंय पुण क्षेत्राकी गेली आनी हांगा रेचेरीकी गेली कोण देव म्हूण गोत्तू ना कोणाक गेली भक्त म्हूण गोत्तू ना गोत आसा की मोगाळ भावा भयणीनो पावलेंचें म्हणटा तुमी करतात वय अपरिचित देव वळख नासतना करतात कोण देव म्हूण कळीत ना जेजू क्रिस्ता बरी कोणी ह्या संवसारांत जियेल्लो आसा गी ओडोली फादर जेरीन सांगलां कोणी म्हणी जियेला गी द मोस्ट सक्सेसफुल पर्सनॅलिटी इन द अर्थ इज नन अदर दॅन जीजस क्रायस्ट द मोस्ट सक्सेसफुल पर्सनॅलिटी इन द अर्थ इज नन अदर दॅन जीजस क्रायस्ट ताज्या बरी कोणी नात मोगाळ भावा भयण्यानो कोणच ना जियेल्लो ताज्या बरी बापाक साक्ष दिल्लो कोणच ना खंयचो राय ना खंयचो प्रवादी ना कोणी ना आमकां कळीत आसा की ना आमी ताका करता म्हणून भक्त करा भिरांत करा भवार्थ धरा कळीत आसल्याक करा अपरिचित देवा करी नाकात म्हणटा सांपावलो आज आमचो क्रिस्तांवांचो लोक आसा वय मग पुरा कडेन आसा कोण देव नव्यानांती आसा पुण क्षेत्रांती आसा इगर्जेंती आसा आनी देवा देवळांती आसा देव कोण कळीत ना कोण देव म्हूण कळीत ना पुरा कडेनय वचाची तरी कडेनय जायची आतां खऱ्या देवाची वळख खंय दिता पावलो तांकां कोण खरो देव म्हूण सांगता पळय मुखार त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक म्हूण बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी ताका एक दर्शन पळयता तो तेंचे पुरा येस पितिस्मणां पळोवन ताका दर्शन मेळटा त्या दर्शनान तो पळयता तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दिता पळया तुमकां भक्त आसा वय मोग आसा वय भिरांत आसा वय पूण वळख नासतना करतात पूण खऱ्या देवाची हांव तुमकां वळख करून दिता म्हणटा आनी कितें म्हणटा ह्यो संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर्व वस्तू रचतलो देव सर्गा संसाराचो धनी तो सर्गाने संसाराचो धनी जाल्ल्या वरवीं मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती करिना मग खंय वस्ती करता तो आमच्या खुद में खुदा है खुदा कब जुदा है ए राज नहीं पता वो कितल्या बरें बायपटा जाला आपल्या जाल्यार मागीर दुसऱ्या वचोंक काय मागीर इतलें कळटा रे खुद में खुदा है खुदा कब जुदा है ये राज नहीं पता वो गदा है तुमी जावन आसा देवाचें तूं जावन आसाय मंदिर देवाचें देवान केला तुका तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे ताचे बोरीस पवित्रपण जोडच्या ताचे बोरीन पवित्रपण जोडच्या करंगे तुकास तू देणे वरते करंगे तुकास तू हांगा तुमकां कोणाची वळख जाता त्या खऱ्या देवाची त्या देवाच्या पुताची त्या पवित्र आत्म्याची वळख तुका नेमका जाता वय मोगाळ भावा भयणीनो ही वळख आसल्यार मात्र तुका नेमका सस्नेक जिवीत पावलेंच दाखोवन दिता तुमकां भक्त आसा वय भावार्थ आसा वय बरें करून आदारतात वय पूण अपरिचित देव वळख ना
एपेसकारांक बरयलें 15:5 दुसरी वळ का एफेसियन चॅप्टर 5:2 वाच. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आनी आपणाकच आमचे पासून देवाक मानवाले सुवासी बलिदान कसो समर्पण दिलो. सुवासिक बलिदान खंय जेजू घाले परफ्यूम मारलो की सांगा न्ही सेंट मारलो पस्क करना ओडोली फादर जेरीन सांगलां क्रिस्तान एक सुवासिक बलिदान कितें म्हणल्यार ती सुवासिक परमळ कश्ट आनी निंदा उश्टें कश्ट निंदा उश्टें आपणायलें आपणाचेर घेतलें आनी तो परमळ कोणाक समर्पण दिलो बापाक मोगाळ भाव भयणीनो हे मोगाचें बलिदान तुज्या आनी म्हजे खातीर दुबाव आसा गी कांय दुबाव आसा गी ना तसो खरो देव मोगाळ भाव भयणीनो त्या खऱ्या देवाक आमी महिमा दिवया बापाच्या पुताच्या एकवटांत आमी रावया आनी की चड आनी चड क्रिस्ता मुखांदर बसयल्लें आशिर्वादा बेसावां आमी जोडूंक पावतले हेच भाग आमकां हर एकल्यां की तुमकांय देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन.